खुशालकाय संतोष म्हाका दितल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी हांव येता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण गळय तुज्या ओची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय देवाशी वेदी सोरी हांव येता खुशालकाय संतोष म्हाका दितल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी हांव येता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो उत्पत्तीच्या दुसऱ्या अवेसरांत देवान मातयेच्या मनशाक रचलो आनी ताच्या भितर स्वास घाल्लो हें आमकां मेळटा. जिवीत देवाचें देणें आमी देवाची रचना आनी देव आमच्या जिविताचो दोनी. आयचो सेर्मादोन आमकां जिविताचें म्हत्व वळखून आपल्या आनी पेल्याच्या जिवाचो मोग करूंक आमकां आपयता. तर जिविताचें मोल वळखूंक आनी ताची जतनाय घेवंक आमकां कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी आमच्या भयणीन उद्गारलेली कल्पना आमचे नदरे मुखार दवरून हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी बोगसणे आमकां मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवोन सदांच सांगवार मोरही सगळ्या देवदाक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवा कुंत सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. ह्या वेळार थोड्योच घडयो गिरावन आमच्या खासगी गरजां खातीर मागुया. आमच्यो काळजा मनांतल्यो गरजो बागेवन चेरो मावदेशी देवा मुखार घालुया. आनीक आयचें हें नवें देवाक आर्गां दिवन भेटयता मारिया डिसोजा. तो देवान तिचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालून बागेवन चेरोमाचे मजतीन तिचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशांचे मुण्यारपण तुवें सोपून मांडावळीन थारायलें. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतले ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
दानियल प्रवाचाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवसण मांडून दवरली आनी काळजा लागून आदलो कोण एकलो आसनार येवन बसलो. ताचें न्हेसप आवणा हिमा पोरी धवी, ताचे तोकलेचे केंस मेंढराचे लोवे इतले नितोळ, ताचें शिवसण एका उज्याचे आंखते पोरी आनी ताची चाकां जळट्या उज्या सारकीं. ताचे मुखायली एक उज्याची नोत व्हांवताली. हजाराचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्यायसोबा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावूं आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो सर्गीच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा लागू आदल्याशो आयलो आनी ताका ताचेशीन व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळे परजाचे, राष्ट्रांचे आनी ताचे भासांचो लोक ताचे सेवा जाले. ताची पदवी शासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजाचेच केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजे दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता सर्वेस्वरा. म्हणया तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता सर्वेस्वरा. म्हज्या तोंडांतली प्रार्थना आयकून घेतल्या म्हूण सर्वेस्वरा, सगळे म्हजे काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुजे दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता. तुजे पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब. तुजे दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता सर्वेस्वरा. तूं बरो आनी विस्वासी, सोगता परस व्हरतो. तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें कालीस गोठ केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. जबाब. तुजें दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता सर्वेस्वरा. तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकना फुडें सर्वेस्वरा, संवसारांतलीं सगळे राजा तुका दिनवासतलो. सर्वेस्वराची कर्तुबां वर्ती म्हणटलीं. खरेंच वर्ते सर्वेस्वराचे मोहिमा. जबाब. तुजे दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता सर्वेस्वरा. उद्गार. सर्वेस्वराक सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय जय. सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय जय. सगळे ताचे दोरबाडानो, ताची खोशी पाळटलानो, ताचे सेवकानो सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय जय. सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय, सर्वेस्वराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मार्क उपरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
महिमा तुका सौम्या. आनी धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान ताचे वाद विवादात चलतना ते आयकून आनी जेजून कांय बरे भाशेन जबाब दिलो तें पळोवन ताचे कडेन विचारलें, सगळ्यां भितर पयली आज्ञा खंयची? जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. आनीक सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिविताच्या बळान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे शक्तीन तूं मोग करतलोय. दुसरी आज्ञा ही, तोच मोग करताय, तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो तूं मोग करतलोय. हाचे परस व्हड आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका म्हणलें, शाबास गुरुजी, तुवें सांगलें तें खरें. तो एकलोच आनी ताचे भायर दुसरो ना. खरेंच सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या जिवाच्या बळान, सगळे शक्तीन आमी ताचो मोग करूंक जाय. आनीक आमचो करतांव तसो आमच्या पेल्याचो मोग आमी करूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या नियाळाक फायद्याचो देखून एक घडणी, एक दुखाची घडणी तुमचे मुखार दवरता. जेन्ना हांव कॉलेजींत शिकतालो, म्हाका दिसता हांव सेकंड इयराक आसलो, तेन्ना एक दुखाची घडणी कॉलेजींत घडली. अशें घडलें, एका भुरग्याक हांव वळखता. तो म्हजे इश्ट्रीमींतलो न्हय, पूण म्हज्या फ्रेंडाचे इश्ट्रीमींतलो. शिंकपाक भोव हुशार, चोवपाकूय बरो दिसतालो. ताका जायते इश्ट मित्र आसले. खुशाल बरीत भुरगो तो आसलो. असलो स्वभाव हांवें वासपूस केल्या उपरांत ताचे विशीं कॉमन आयलें. घडलें तें हें, एका दिसा सकाळीं तो उठलो, माय पाय लागीं, भयणे लागीं कसलें तरी किजील सकाळीं फुडेंच घरांत जालें. बेजेसाणीन सुटलो घरांतलो, कॉलेजींत आयलो. कॉलेजींत आयलो थंयसर कोणें ताका कितें तरी म्हणलें. उपरांत ताच्या गर्लफ्रेंडाची ताचें झगडीं जाली. निराशी जालो, बेजार जालो. इश्टानो, अर्दोच कॉलेज सोडून घरा परतलो. जेन्ना घरा गेलो तेन्ना शेजानी कितें तरी ताका म्हणलें आनी जायत्या वायट उतरांनी त्या तरणाट्याक पाचारलो. इतलेंच जालें. हो भुरगो घरांत भितर गेलो, देर बंद केलें, दोरी घेतली, फॅनाक घोड घेवन जीव ताणें सोंपयलो. इश्टानो, जेन्ना ताच्या मरणाक आमी गेले, ताच्या मरणाक गेले, तिची आवय आनी तिच्या बापायचें दूख दोळ्यांनी पळोवंक जायना आसलें. इतलीं ती आपल्या पुता पासत रडटाली. ताचे भयणीची दशा दुर्दशा जाली. असली घोत ह्या भुरग्याच्या मरणा उदेशी आमकां पळोवंक मेवली. आयचो विशय, आपल्याच्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दितले आमी गोवाय. इंग्लीश भाशेन म्हणटात, यू शाल नॉट किल, यू शाल नॉट किल. इश्टानो, जिवीत देवाचें देणें. जिवीत देवा कडसून आयलां. हें जिवीत फुक्याचें देणें तुका आनी म्हाका फावो देवान केलां. ह्या जिविताचो धोनी तूं आनीक हांव न्हय, पूण जिविताचो धोनी देव हें मानून घेवया. देवान जिवीत दिलां आनी फकत देवानूच तुजें आनीक दुसऱ्याचें जिवीत व्हरों येता. हें मानून घेवची गरज, मानून घेवची गरज. यू शाल नॉट किल. आपल्याच्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दितले आमी गोवाय. इश्टानो, सूख दूख जावन आसा जिविताचो एक भाग. जिवीत एक सुखाचें पायणें न्हय. सगल्यांच्या जिवितान कोश त्रास आसात. आनी आतां कोरोना व्हायरसाक लागून, लॉकडावनाक लागून जायत्याचें जिवीत दुखांत पडलेलें हांवें पळयलां. कोरोना व्हायरसाक लागून, लॉकडावनाक लागून जायत्या जाणांच्यो सर्विसो गेल्यात. जायत्या जाणांक खावंक जेवंक लेगून थोड्या लागीं पयशे नात. जायत्याचे वावर धंदे बंद पडल्यात. घरांत पयसो ना. आनीक जायत्यो अवघडायो आमच्या जिवितांत
दुबाव विरेत भितर सरल्यात. इश्टानो, सगल्यांच्या जिवितांत कोश्ट त्रास आसात, पूण उगडास तर तुज्या घरांत पिडेक लागून कोश्ट आसत, धंद्याक लागून कोश्ट आसत, जिवितांत दूख येता तेन्नाय तुवें खंयचो मार्ग आपणायलाय. देर इज नो प्रॉब्लम बिगर दॅन गॉड. देर इज नो प्रॉब्लम बिगर दॅन गॉड. जेन्ना तूं देवा फुडल्यान दिमी घालून थंयसर आसतलोय, इफ यू कॅन नील बिफोर गॉड देन यू कॅन स्टँड बिफोर एनी प्रॉब्लम. जेन्ना तूं देवा लागीं दिमी घालून तुजें दूख देवा मुखार सांगतलोय, देव तुका कृपा आनीक बळ दितलो. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. इश्टानो, जेन्ना तूं तुवें जाताय तेन्ना तूं दोतोराशी वेताय. जेन्ना तुज्या जिवितांत डिप्रेशन येता, तूं कावन्सिलराशी वेता. उगडास तर कावन्सिलर कॅन कावन्सील यू, डॉक्टर कॅन मेडिकेट यू, बट ओन्ली गॉड कॅन हील यू. ओन्ली गॉड कॅन हील यू. जायते फावटी दोतोर म्हणटात आमचे लागीं घडटा तितलें आमी केलें, आतां देवाच्या हातांत आसा सगलें. दे शो इट्स अ लास्ट ऑप्शन. तुज्या जिवितांत गोश्ट दूख येता तेन्ना देव लास्ट ऑप्शन निमाण्या वेळार हांगासर येवन तकली धाडाय नाका. लेट गॉड बी अ फर्स्ट ऑप्शन. लेट गॉड बी अ फर्स्ट ऑप्शन. जिवितांत दूख गोश्ट येता तेन्ना यो इगोर्जेंत सांती साक्रामेंत आमी थंयसरूच दवरला. लॉकडावना टायमार लेगून इगोज आमची बंद करूंक ना. तुजें दूख यो इगोर्जेंत घाल दिमी देवा मुखार घाल. देव तुका आदार दितलो. देव तुका केन्नाच सांडचो ना. हे परी इश्टानो, जिवितांत दूख येता तेन्ना भियेनाका, भियेनाका. लेट गॉड बी योर फर्स्ट ऑप्शन. तुज्या जिवाक मान दी. आपल्याच्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दिवंक आमकां हुस्कायता. इश्टानो, तुज्या जिवाक मान दी. जिवितांत कोश दूख सगल्यांक येता, देवा मुखार दवर. देव तुका आदार दितलो. आयज काल सुइसायड करप फॅशन जावन गेलां. भुरग्यांक कितेंय सांग मायंड पायंड कार्याक लेगून केल्यार भुरगीं म्हणटात आय वील ड्रिंक रेटॉल, आय वील कंज्यूम दीस, आय वील कंज्यूम दॅट. तुज्या जिवीत तुजे दायज न्हय, देवाचें देणें. तुज्या जिवाचो मान कर. तुज्या जिवाचो सांबाळ कर. जिविताची फोकाणां करूं नाका. प्रॉब्लम सगल्यांक आसात. सुइसायड इज नॉट अ सोल्युशन. इट इज जस्ट अ टेम्पररी सोल्युशन टू द इट इज जस्ट अ सोल्युशन टू द नॉट अ सोल्युशन टू द प्रॉब्लम. ह्या खातीर सुइसायड करपाचें, आपल्या जिविताचो घात घेवपाचो केन्नाच चिंती नाका. इश्टानो, आयज काल आमी जाणो कोरोना वायरस समाजांत भोंवता. ह्या खातीर तुज्या जिवाचो सांबाळ करूंक शिक. इम्युनिटी बरी आसा म्हणून हाचें ताचें आयकोन मास्क घालपाचें सोडी नाका. मास्क घालून भोंव. हे परी तुज्या जिवाचो सांबाळ कर. सॅनिटायझर आसात तांचो वापर कर. ना तर तूं इन्फॅक्ट जालो जाल्यार तुका आनी म्हाका घोडी हॉस्पिटलांत सुवात आसची ना. कित्याक आयज काल हॉस्पिटलांत फकत इन्फ्लुएन्स आसलेल्यांकूच हॉस्पिटलांत घेतात आनी तांचें बील येदेंच व्हडलें येता. तें रिकवर जाता म्हणल्यार तें आनी बेगीन जावचें ना. त्या खातीर तुज्या जिवाचो सांबाळ कर. ना तर आमकां वचोन चंद्रार रावचें पडटलें. तुज्या जिवाचो सांबाळ कर. तुज्या जिवाचो मोग कर. आयचो होमानामेंत सांगता तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो कर. तुज्या पेल्याचो कर. जो तो तूं तुज्या जिवाचो सांबाळ घेतलोय, तुज्या जिवाचो मोग करतलोय, तेन्नाच तूं तुज्या पेल्याच्या जिवाचो सांबाळ करूंक पावतलोय. तुज्या पेल्याच्या जिवाचो मोग करूंक पावतलोय. इश्टानो, तुजो पेलो कोण काय? तुजो पेलो कोण? त्या तरणाट्याक जायते फ्रेंड आसले. फेसबूक अकावंटाचेर हजारांनी ताचे फ्रेंड आसले, पूण ताच्या आकांताच्या वेळार, ताच्या ह्या दुखाच्या वेळार कोणूच ताका पावोंक ना. ताका दिसोंक ना असल्या ह्या दुखाच्या वेळार हांव म्हजें दूख कोणाक सांगतलो. कोण ताच्या मनांत येवंक ना. तुंय तुजेय लागीं फ्रेंड आसतले. वॉट्सॅपार, फेसबुकार जायते फ्रेंड आसतले. उगडास तर तुजो पेलो कोण तो? तुजो पेलो पयलीं सुवातेर तुज्या घरांत आसलेलो तुजो भाव. तुजो पेलो तुज्या घरांत आसलेली तुजी भयण. तुज्या घरांत आसलेली तुजी आवय बापूय. तुज्या शेजाऱ्याक रावतलो तो राम आनी कोणूय तो जावन आसा तुजो पेलो. कित्याक हांव म्हणटा? इश्टानो, पळयात, आयज काल आमचे लागीं सगल्या लागीं
वॉट्सॅप आसा इंस्टाग्राम आमी जाय ते नेट उजार करतात आनीक नेटाचेर आमकां नेट पॅकेज फ्री आसता व्हडले पयशे पडनात आनीक जेन्ना जाय ते पावटी सकाळीं आमी उठ्ठा जाय ते पावटी ह्या संवसाराच्या ह्या कोणशाक साकून संवसाराच्या दुसऱ्या कोणशाक आसलेल्याक गूड मॉर्निंग मॅसेज घालता गूड नायट मॅसेज घालता गूड आफ्टरनून आनी गूड इवनिंग लेगून घालता ताची इतली खबर घेता डीड यू हॅड ब्रेकफास्ट तुवें ब्रेक नास्तो केलो तूं जेवलो तूं लंच केलो हें केलें ताची खबर आमी घेता एकदम बरें आसा पूण तुकाच विचार कर तुज्या घरांत आसतल्या तुज्या भावाक तुवें विचारलां बाबा तूं जेवलो तुजे मामीक आनी डॅडीक सकाळीं उठ्ठा तेन्ना तुवें गूड मॉर्निंग म्हणलां तुजे भयणीक गूड मॉर्निंग म्हणलां शेजाऱ्याक गूड मॉर्निंग म्हणलां संवसाराच्या दुसऱ्या कोणशाक आसतल्याक खबर घेवंक तुका तांक आसा पूण घरांत आसतलो हो तुजो पेलो वळखूंक तूं विसरलोय जाल्यार इश्टानो कसलोच फायदो ना कसलोच फायदो ना जर तर तूं दुयेंत पडलो जाल्यार दिल्लीक आसलेलो तुजो इश्ट अमेरिकाक आसलेलो तुजो इश्ट जाका तूं सदांच दिसपट्टी वीश करता तो तूं दुयेंत पडल्यार तुज्या आकांताच्या वेळार तुका सांगात दिवंक येवचो ना तुका आदार दिवंक येवचो ना येतलो म्हणल्यार तोच तुजो भाव तीच तुजी भयण तीच तुजी आवय आनी तोच तुजो बापूय तुजे सांगाता आसतलो ह्या खातीर तांकां तांचेर विसर घालूं नाका तो तुजो पयलो पेलो हें जाणा जावं आनी तांचो मोग करूंक वावूर तेन्नाच की तूं देवाचो मोग पेल्या सोवें वांटूंक पावतलो आपल्याच्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दिवचो आयचो विशय आमचे मुखार दवरला इश्टानो जीव जायत्या भासांनी आयच्या दिसा काडूंक येता उतरांनी लेगून जीव काडूंक येता जेन्ना आमच्या उतरांत पदवी आसता त्या तरणाट्याक आवय बापायन कितें म्हणलें गर्लफ्रेंडान वायट उतरांनी पाचारलो आनी शेजाऱ्याक आसलोल्या ते बायलेनूय वायट उतरांनी पाचारलो ह्या खातीर तो तरणाटो आपलो जीव सोंपोवंक पावलो तुज्या उतरांत पदवी आसा ह्या खातीर जेन्ना तूं उलयताय चिंतून उलय दुसऱ्याचें जिवीत जोड करिनाका तुज्या उतरा उदेशी ताचें जिवीत वयर सरोंक येता काबार जावंक येता तें चिंतून उलय ह्या खातीर आयचो सेवादोर आमच्या उतरांचेर नियाळ करूंक आमच्या कोरण्याचेर नियाळ करूंक आपलो आनी आपल्या पेल्याचो जीव सांबाळूंक तुका आनी म्हाका आपयता तर सेवादोर मात वांटो घेतना आमच्या जिविताक कितें घेवया पयले सुवातेर आमचो पयले सुवातेर तुजो तूं मोग करूंक शिक तुज्या जिवाचो कुयदाद घे जिवितांत कोश त्रास येतात तेन्ना देवा मुखार ये देव तुका आदार दितलो दुसरे सुवातेर इश्टानो हिंदी भाशेन एक म्हणणी आसा अगर दूसरों के जीवन में आप फूल ना बो सको तो कांटे भी मत बो दुसऱ्याच्या जिवितांत तर तुज्यान फुलां वोवपूंक जायनात कांटेय वोवपी नाका तुज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांचें जिवीत सुफळ करूंक वावर तुजी उतरां बरीं जावं दी उर्बा दितली उतरां तुजी उतरां जावं दी दुसऱ्यांक शाबासकी दितली उतरां तेन्नाच तुजें जिवीत दुसऱ्याच्या फायद्याक जिवंक तूं पावतलोय तिसरे सुवातेर तुजो पेलो कोण तो वळखून घे हे परी तुज्या घरांत आसतल्यांचो तुज्या शेजाऱ्याक आसतल्यांचो मोग कर तेन्नाच आमी हुमानामेंत आमच्या जिवितांतल्यान पाळूंक पावतल्यो तर हेंच करूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ ह्या सेवा धर्मांत मागुया सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावाक आमी उच्चारुया सत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्रात्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो आंकवार मरयता आनी जल्मलो पोंस पिलेकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेल्या म्हूण देंवलो तिसरे दिसा मेळटलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचें भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी देवा मुखार घालुया धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेक जिवाळपणान मार्गदर्शन दिवंक तांकां कृपा मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर
राजकी फुडाऱ्यांनी आपले स्वाताचो फायदो सोडून पेल्याक बरेपण दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोविड-19 पिडेचेर जैत व्हरूंक जायतीं वावुरतात. तांकां देवाची राखण मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायते जाणांचें काम गेलां, तर असल्या तांच्या कश्टाच्या वेळार देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतना गरजेवंतांक घडटा तो आदार दिवंक आमकां कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बोदयाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो दवरल्यात. तुजी कशी जाल्यार त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं घालतिकायेन मागता. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भयणी भावानो, हें म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सर पद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रपेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. मोहिमेवंत देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, हो वाखाणणेचो योद आमी समर्पिता. देव दुतांच्या मुण्यारपणान तुजे मुखार तो पावूं आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटवणी परमळीत धुपा वरवीं तुजे मुखार सदांच चडूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पोत वेदारा आनीक सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनीक सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो तुज्या विस्वासी देवदूतांक आनी महान देवदूतांक वाखाणटा. तूंच मोहिमा आमी वाखाणनी, कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोचणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो उदीक तूं व्हरतो आनीक वंदोन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोस्ता वयर स्वर्गार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दलबार तांच्या सांगाता तुका पोरणी पाठ करूंक आमी संतोशान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच परींच्या वण जातूच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनीक हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समोरमता, तुझें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळ जडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशांक वार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व कार्य तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनीक सोर आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोम्याव, मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या कालसांत ये म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या कालसांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, सर्गीचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याची घोटायेन सर्गीच्या मार्गान आमी थिरायेन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नोवेनाचे मागणी. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजू तुज्या उपुरबायेच्या पुताचे नांवी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आनी कृपेन आमी तुका वोन दिता आनीक दिन वाचता आनी तुका आमच्या त्रिथिवी देवाक आमचें समर्पण करता. जेजू आमच्या सोमया आनीक सडवडणारा बागेवन जेरोमा परी पवित्र पुस्तकाचे मोगी आमकां कर. दिसपट्टी देवाचें उतर वाचून तुका उदीक आनी उदीक आमी ओळखूंक पावूं आनी तुज्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमचो भावार्थ जिवाळ सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक पोसरावंक तूं आमकां कृपेन भर. पवित्र आत्म्या, तूं पवित्र प्रमाणीकपणाची जोर दर एका फिरगोजकाराचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजें कृपेन भरलेलें बेसांवां देवय. आमचे घोराबे तुजे भक्तीन पवित्र कर. आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो भावार्थान कोण बोरवंशाची जिवाळायेन आनी मोगाच्या एकचारान थिराय. आंकवार मारी सर्गीचे माई, आमी सदांच तुज्या आसऱ्याखाल बाळगून दवर. सगल्या वायटा विघ्नांतली, कोरोना व्हायरसाची पिडेंतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आमच्या दिसपट्ट्या गरजांनी उदीक करून दूख कश्ट आनी संकश्टा वेळार तूं आमकां पाव आनीक बापाचो सुबां आशिर्वाद आमकां मेळय. ह्या वेळार थोड्योच कड्यो ओगी रावन आमच्या काळजा मनांतले आवडे गरजो बागेवन चेरोमा उदेशी बापाक उबारुया. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें दाय आसा. वस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. भाग्यवंच्या रोम आमची पासत विनंती कर. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आनी सौर पदवीदार दिव. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमच्या आनी पेल्याच्या जिवाचो सांबाळ करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांचे रोम आमच्या आस्काऱ्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या. सांचे रोम आमच्या आस्काऱ्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या. देवा उतर वाचूंक शिकोय. देवा मोगान काळजां